नमस्कार, हांव सरिता, सरितास गोवन रेसिपीन तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. आज हांव करतां भरलेल्या तोराचें लोणचें. करपाक हें हांवें तोरां घेतल्या, तीं धुवन अशीं कट करून घेतल्या. अशें आमकां मदल्यान कट करून घेवपाक जाय, अशें करून कापून घेवपाक जाय. आतां आमकां मीठ लावन घेवपाक जाय, तर हांवें हें मोटें मीठ घेतलां. अशें करून मीठ आमकां तोरांनी भरपाक जाय. मीठ अशें तोरांनी सारकें भरून जाल्या नंतर तोरां हांवें पिशवेन घातल्या, ताजेर थोडें मीठ घालतां हांव. आनी आतां हीं तोरां आमकां चपणांक दवरपाक जाय. प्लास्टीकचे पिशवेन घातल्या नंतर सारकी अशी बरी सेट करून घेवपाक जाय आनी पिशवी अशी घट्ट बांदून घेवपाक जाय. आनी आतां हें सगळें हांव हे प्लास्टीकच्या आयदनान दवरतां. पोंदा हांवें मातशें खोलगट अशें आयदन घेतलां, कारण हाचो खळ आसा तो सगळो भायर सरतलो, ताका लागून हांवें मातशें मोटेंशें आयदन घेतलां, मातशें खोलगट अशें आयदन घेतलां. आनी हीं तोरां आतां आमकां चपणांक दवरपाक जाय, ताका लागून ही फातर हांवें दवरल्या ताजेर. तुमचे कडेन कितें वजन आसा तें तुमी दवरपाक जाता, जड अशें दवरपाक जाय. आनी हीं तोरां चपणांक आमकां 4 दीस तरी दवरपाक जाय. हीं हांवें तोरां चपणांक घातल्या, 1 दीस जालो. आतां आमकां तातूंतली बीं काडून घेवपाक जाय. ही अशी बीं काडपाक जाय, हातान काडपाक येना जाल्यार असो करून चमचो घालून अशें करून काडून घेवपाक जाय. आतां हांवें सगळ्या तोरांच्यो बीं काडून घेतल्यो, पळयात अशें करून सगळ्यो बीं काडून घेतल्या. आनी आतां आमकां परत चपणांक दवरपाक जाय. आतां आमकां अशेंच चपण घालून आनीक 2 दीस दवरपाक जाय. तोरां चपणांक घातल्या 4 दीस जाले, आतां आमी तोरां काडून घेवया. तोरां चपणांक घातिल्ली ती तयार जावन आसा, पळयात बरी वेवस्थीत चपण जालां, बरें जालां. आतां तोरां आमी काडून घेवया. तोरांतलें उदक सगळें निस्तोवन घेवपाक जाय. तोरांतलें सगळें उदक काडून घेवपाक जाय, तोरां निस्तोवन घेवपाक जाय. हो खळ आसा तो आमकां गाळून घेवपाक जाय. खळ हांवें गाळून घेतला आनी हो खळ आतां आमकां गरम करून घेवपाक जाय, तापोवन घेवपाक जाय. भरलेलें लोणचें करपाक, भरलेलीं तोरां करपाक आतां आमी मसालो करून घेवया. 50 ग्राम सासवां भाजून ताचें हांवें पावडर करून घेतल्या. 1 चमचो मेथी भाजून ताची पावडर करून घेतल्या. 1/2 चमचो हळदीची पावडर मातशी हून करून घेतल्या. 1/2 चमचो हिंग घेतला, तर हो हांवें खड्याचो हिंग घेवन ताची पावडर केल्या. 1/2 किलो हांवें बेडगी मिरचेची पावडर घेतल्या. 1 लिटर सासवाचें तेल आनी तोरांतलो खळ हें हांवें दोनूय बरें शिजोवन घेतलां, खतखतोवन घेतलां. तातूंत 1 चमचो मीठ घालतां, हिंगाची पावडर घालतां, हळदीची पावडर घालतां, मेथीची पावडर घालतां आनी सासवाची पावडर घालतां. हें सगळें मिक्स करून घेवया. तातूंत आमकां तेल घालपाक जाय. हें सगळें तेलान आमकां कालोवन घेवपाक जाय. तातूंत थोडो गरम केला तो खळ घालपाक जाय आनी सगळें बरें मिक्स करून घेवया. हो मसालो कालयता आसतना 1 वाटी हांवें खळ घातिल्लो, बाकी सगळें तेल घालून हो मसालो असो कालोवन घेतला. तर मसालो असो जावपाक जाय, एकदम पातळ करपाक जायना, असो मातसो सुकोसो जावपाक जाय. आनी कालयल्या नंतर 10 मिनटां दवरपाक जाय, म्हणजे तो सगळो वेवस्थीत बरो मुरता. आतां मसालो तोरांनी भरून घेवया. हीं तोरां हांवें निस्तपाक दवरलेलीं, आतां तातूंतलें सगळें उदक गेलां, पळयात बरीं जावन आसा तोरां. आतां तातूंत आमी मसालो भरून घेवया. अशें करून आमकां मसालो भरपाक जाय, जितलो मसालो भितर वता तितलो भरून घेवपाचो. अशें करून भरपाक जाय आनी त्या तोरान जितलो मसालो वता तितलो भरपाक जाय. एक्स्ट्रा आशिल्लो असो करून काडून घेवपाचो. असो मसालो तोरान भरल्या नंतर तुमकां जाय जाल्यार अशें सुतान बांदल्यार पसून जाता. तोरां सगळीं भरून घेतलीं, आतां आमी बरणेन भरून घेवया. बरणेन भरता आसतना आमी काचेची बरणी घेवपाक जाय. काचेची बरणी घेतल्या नंतर तातूंत तोरां बरीं उरता. पोंदा हांव थोडेशें तेल घालून घेतलां आनी आतां अशी सारकी मांडून घेवपाक जाय.
अशी करून तोरां आमकां सारकी मांडून घेवपाक जाय. आनी हें हांवें तेल गरम केल्लें तें घालता हांव तातूंत. आनी ताजेर अशें एक कितें वजन दवरपाक जाय. तुमचे कडेन असो फातर बी कितें आसा जाल्यार ल्हानसो ताजेर दवरात. अशें करून चपण दवरपाक जाय. आनी ताका झांकण कडटलो आनी ताजे वयल्यान कपडो बांदपाक जाय. भरलेल्या तोराचें लोणचें तयार आसा, रेडी आसा. तुमी नक्की करून पळयात. म्हाजी रेसिपी आवडली जाल्यार लायक करा, शेअर करा, तशेंच म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात. परत मेळुया अशीच एक रेसिपी घेवन. तो पर्यंत मस्त खायात, स्वस्थ रावात. देव बरें करूं.